आयज आमी हांगा बिलवान पेडे येयल्ले आसा आनी हो जो वॉर्ड आसा तो म्हापशेक पडटा म्युनिसिपालिटी आनी जे आसा पडटा MLA आल्डोना. सो हे दोनी वॉर्डाची ही जी कितें म्हणटा पॉलिटिकल जे बंदरबाट जाल्ली आसा, डिस्ट्रिब्युशन असो जाल्लो आसा की ना हेका ना तेका. ते एक म्हण आसा, न मला न तुला घाल कुत्र्याला. तशेंच आसा आनी ही परिस्थिती सुद्दां लोकांची अशीच आसा की ना म्युनिसिपालिटी हांगा पावता, ना आमदार MLA पावता हांगा आल्डोनचो, आनी हे नो मॅन्स लँड जाल्ले आसा आनी हांगा दुर्लक्ष जाल्लो आसा रस्तो. आनी हे पळय हे जे आमी केला आयज बिल्ड जे केला ते तेकाच लागून आनी तांकां रिलीफ दिवपा खातीर आसा. लोक हांगा येवन पडटाले, हाडां मोडून घेताले, तकली फोडून घेताले. सो इतलेंच म्हणपाचें आसा की दोगांतले कोणे तरी इनिशिएटीव घेवचे आनी फुडें सरून ह्या एरियाचे सारको इन्स्पेक्शन करून खंय खंय कितें इश्यूज आसा ते ट्रेस करून. सर येवकार तुमकां आयज परत एकदा म्हापसान तुमी प्रेसाक आपयलेले आसा, रिजन कितें? देव बरे दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो. हांव तुमचो सलमान खान, आम आदमी पक्षाचो. आयज आमी जे एरियान रावला ती आसा आमचे म्हापशेची नो मॅन्स लँड. नो मॅन्स लँड म्हणजे कितें की ह्या लँडाचेर कोणूच ना, कोणाचोच कंट्रोल ना. ना म्युनिसिपालिटीचो कंट्रोल आसा, ना MLAचो कंट्रोल आसा. हो म्युनिसिपालिटीक ह्या एरिया पडटा, म्युनिसिपालिटीक जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना आमच्या म्हापशाक पडटा आनी जेन्ना आमदारकीचो इलेक्शन आसता तेन्ना आल्डोनाक पडटा. सो इतले बरे हे आसा सिस्टम हेंचे दोगांयचे की दोगी म्हणटात की आमकां पडलेलेच ना. आनी हांगा जी परिस्थिती आसा, जे फोटोज आमी बिफोरचे काडला ते तुमी जर पळयत जाल्यार, आनी लोकांचे जे हांगा इंटरव्यूज आशिल्ले की बाबा आपूण कशे हांगा पडटाले, स्लीप जावन पडटा, होणक्यान पडटा, तकली फोडून घेता आनी जबरदस्त लोकांक हांगा त्रास जाल्लो आसा. पूण कोणाचे कानाक कसलीच वारो लागना, कसलोच कांय फरक पडना. लोक लाखांनी कोट्यांनी पयशे खर्च करता इलेक्शनाक आनी निवडून येतात, पूण काम ते कांयच करिना. आनी आमचे म्हापशेचे लोकांक सुद्दां न्हू एक म्हाजी नम्र विनंती, पयशे कोण दाखोवन वोट जे घेता पळय तसले लोक केन्नाच काम करिना. 5 वर्सां तुमकां 5 वर्सां तुमचे जे प्रॉब्लेम्स आसात ते आयकपा खातीर कोणूच आसना, तुमची कामां करपाक कोणूच आसना. तर तसले लोकांक हाडपाचें काय ना तें हांव तुमचेर सोडटा. दुसरें म्हणजे हे आख्खे पळयात तुमी हांगा हे आमी कॉन्क्रीट रेडी केला रोड. हो इतको गॅप आशिल्लो, 1.5 फुटाचो जमनीन एक व्हडलो क्रेटर आशिल्लो आनी हे हांगासून वचपाचे जे त्रास आशिल्ले लोकांक ते तुमी हांगाचे स्थानीक आहात तांकां विचारूं शकता. हांगा भुरगीं शिकपाक सुद्दां येता, हांगा स्थानीक लोक रावतात, भुरगीं आसा हांगा सायकलान वयतात आनी टू व्हिलर घेवन वयतात. जबरदस्त त्रास आशिल्लो. आयज आमी हे जे प्रयोग केला आनी हे जे काम कंप्लीट केला कॉन्क्रिटींगचो, तेतून आमी नेमके नवीन कितें केलें तें तुमकां सांगता. म्हापश्यान खुबशे जाग्यार अशे स्पॉट्स आसा जे कन्स्ट्रक्शनाचो वेस्ट आसता न्हू तो उडयल्लो आसता. तर हांवें खुबशे रिसर्च करून एक प्रयोग असो केलो की हे जे वेस्ट कॉन्क्रीट आसा जे भायर मारता आमी तेका आमी कसो परत प्रोसेस करून ह्या कॉन्क्रिटान यूज करून आनीक मोठे प्रमाणान आनी पॉवरफुल कॉन्क्रीट कसो तयार करचो, हे खूब एका वर्सासून हांव रिसर्च करत चालू आशिल्लें आनी तेतून आमकां यश मेळालो. आनी तेतून रिजल्ट जे आसा हो कॉन्क्रीट पळया इतलो परफेक्ट जाल्लो हा, इतलो स्ट्रॉंग कॉन्क्रीट तयार केला आमी की हेका कांयच जावचें ना. हेका आमी रिसायकल कॉन्क्रीट भितर 40% रेशो वापरला जे रेंव आसता तेजे वांगडा, आनी तेणे इतलो परफेक्ट बॉन्ड तयार केलो. तेजे उपरांत आमी ते एडिटिव्स यूज केले आनी एडिटिव्जान आमकां हे क्युरिंग सुद्दां करपाची गरज ना. इतली बरी सरफेस तेजी फिनीश आसा आनी तेका हे सुद्दां ना क्युरिंग 28 दीस करपाची गरज ना. 12 वरांनूच आमकां रिजल्ट जे आसा तो गावलो. तर काल हांवें आमच्या मनशाक जेन्ना सांगलें प्रोसेस करपा खातीर, तांकांय नवीन आशिल्लें तें,
पूण सक्सेसफुली ते जालें आनी रिजल्टूय आमकां कॉन्क्रिटाचो मेळ्ळो आनी आयज जे लोक आसा ते सुशेगाद आनी बरे रितीन आपल्यो गाडयो घेवन हांगासून वयतात. खडयेच्या जाग्यार आमी हा. वेस्ट मटेरियल यूज करतात. खडयेच्या जाग्यार आमचो वेस्ट मटेरियल यूज केला तितले सायज तितले तेजो जे हे आसा पर्टिक्युलर थिकनेस आसा तो वापरून आमी तेका M50 असो कॉम्पोजिशन करून केला आनी सक्सेसफूल जाला. परत ह्या जाग्यार आशिल्ले एक प्रॉब्लम परत वयल्या जाग्यार सुद्दां तुमकां दाखयता. फोटोन येतले तुमकां बिफोर कितें आसा तो आनी आफ्टर कितें. सर तुमकां इतकी नॉलेज कशी आहा? तुम्ही सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टर. आमी कशें आसा बेसिकली वी आर इनटू इंजिनियरींग फील्ड. सो आपले जे लागचे जे फील्ड आसा इंजिनियरिंगान तेतून सुद्दां रुची आसूंक जाय. तेतून सुद्दां तुमकां आमी कशें तेका वापरूं शकता आपल्या समाजा खातीर ते आमी तेतून जे आसा तेतूंतल्यान भायर काडटा. आख्खो हे जे रोड आसा बिफोरचो फोटो आसा तेतून जर तुमी पळयशीत जाल्यार मोठे क्रेटर्स आशिल्ले लोक येवन पडटाले हांगासून. हो आख्खो हांगा आमी कॉन्क्रिटींग केला फूल कंप्लीट केला. सर ऍक्च्युली एरिया कोणाक पडटा? म्हापसा पडटा काय ऑल्दोना पडटा? एक दोगांयकूय कन्फ्युजन एक पडटा. आहा. दोगांयकूय पडटा. दोगांयकूय पडटा मीन्स पण ह्या प्लेसीचे उद्धार कसो जातलो आता? तेच तर प्रश्न आसा. रिस्पॉन्सिबिलिटी नेमकी घेतलो कोण? ओके. म्युनिसिपालिटी घेतली हं. काय आमदार घेतलो? आमदार 2 जाले ना तर तुम्ही तशें म्हणटा जाल्यार एक म्हापसाचो आमदार हेका लागना? पळय लागता तर दोनूय लागता पूण करपाक कोण तयार ना. आल्दोनचो आमदार आमचो कल्लूस आहा न्ही? कालूच बाब, हय. तेजी हेजेर नजर ना काय? तेच म्हणटा हो जो एरिया आसा न्हू हो तेच बिलवान पेडे आनी गांवसवाडाचो कनेक्शन. गांवसवाडो हांगा सोंपता आनी रोड हांगा जॉयंट जाता. पूण ह्या जाग्याचेर केन्नाच कोण येना. पण ज्या पद्दतीन दिसता हांगा रोड डेव्हलपमेंटूच जावंक ना ना जावंक. दिसता. ना जाता. फाटले कितकेशेच वर्सां हो रोड तस्सो आसा. एक वर्सा पयलीं आमी हांगा व्हिडिओ काडलेले तेन्नाय आमी हे इश्यू तसोच आसा. काडलेले. सेम अशें. एक वर्सा उपरांत आमी हे परत रिपेर केला आता. आता हेजो स्टँड आता घेतलो कोण? आमचो काल्लूस काय आमचो जोशुआ MLA? 2 आहा न्ही ते? आता सिग्नल आसा हय. दोगांयकूय पडलेलो. हय. जालें न्हू स्टँड जालें. सिग्नलूय येयलो न्हू. कोणे घेतलो? तेणेच हेय घेवपाचें. ओके. तर तुमचो आतां डिमांड कितें आहा? तुमी आतां अशे कितके होणके भरले ह्या प्लेसीर? ह्या प्लेसीर आनी हेजे पॅरलल जे रोड आसा पळय फुडलो थंय सुद्दां आख्खो रोड डिस्ट्रॉयड आसा. संपूर्ण रोड डिस्ट्रॉयड. कांयच ना. रोड म्हणजे म्हणूच शकना. एक इन्स्पेक्शन जर केलें तेंच्यांनी आतां पळया आनी हांगा इश्यूज कशे आसा वुमन सेफ्टी सुद्दां इश्यू आसा. लायट पळय स्ट्रीट लायट चलना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटची पळय. वयर पळय. 4 लायटी ही आसा पूण ही मोठी स्ट्रीट लायट आसा हेंची हांगा पूण तेजी पावर पळय कितलो आसा. कांयच दिसना. ह्या असल्या काळखान कोणी ट्रॅव्हल कसो करतलो? ओके. सो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे म्हापसा हे लागता हे तेंकाय रिक्वेस्ट आसा हे जे आमचे हे आसा स्ट्रीट लायट्स आसा हे दुरुस्तीकरण करून दिवपाचे. लोकांनी हांगा येवन कंप्लेनी केला म्हाका की ही लायट चलना हम क्या करेंगे हम किसको बोलेंगे. सो तशें जावंक जायना. आमची एक सिस्टम आसूंक जाय आनी ते सिस्टमान जे आसा ते सोल्युशन जावंक जाय आनी जे पब्लीक आसा तेंकां रिलीफ मेळोंक जाय. होच आमचो हेतू. सर काल तुमी काम करतना हांगा एक इन्सिडंट जालो म्हणून आयकपाक येयलेलें आमकां. असो कसलो इन्सिडंट बीन जालेलो हांगा एक्सिडेंट टायप समथींग? हय म्हणजे लोक येता न्हू आनी डायरेक्ट पळय हे जे सगळी माती दिसता न्हू तुका ही आख्खी स्लीप जाता पळय. खंयची टू व्हिलर तूं घेवन हांगा रावूं शकना. हेजी इतकी माती आहा पळय दिसता न्हू. आख्खी हांगा स्लीप स्कीड जाता आनी पडटा. इतलो स्टीप आहा न्हू तो. तूं आतां गाडी घेवन असो येयलो वयल्यान तुका जर हे शेकारे आनी हे सगळे गावले तूं पडटलोच. सो हांगा स्विपींगूय जायना क्लिनींगूय जायना. आमचे जे सिटीजन्स आहा तेंची सेफ्टी सुद्दां ना. आमी कितें म्हणून आमी कितें मेसेज दिवंक सोदता कन्सल्ट MLAक आनी जे ऑथॉरिटी आहा तेका? तेंकां मेसेज तर पावलीच आसा ती. तेंच्यांनी आतां डिसायड करूंक जाय कितें करूंक जाय तें.
हं. पूण माझी मेसेज क्लियर आसा लोकांक. ह्या फावटी जेन्ना तुमी निवडून काडटा हं. तर खूब पयशे कोण घेवन येता तेका हाडूं नाका. जे खूब काम करून दिता तेका तुमी निवडून हाडा. मागीर पळया तुमकां रिलीफ कसो मेळटलो तो. काम की राजनीती. म्हणजे हे दोन्ही जी एम.एल.एज आहा तो ह्या वॉर्डाचेर नजर दिना. ना ना दोन्ही दिना. म्हणून ही सगळी प्रकरणां जाली आनी हांगा डेव्हलपमेंट अजून जावंक ना रस्त्याचे बीन. पळय हे आतां इतले बांदला पळय. इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट धाकटो न्हू. सर आयकपाक येयला की तुमच्या वांगडा आनी एक संस्था आहा म्हणून. हय हय. आमी तेजे उल्लेख करपाचेच आशिल्ले. आमी लोकांचे जे आमचे इश्यूज आसा गोंयकारांचे तांकां जेन्ना केन्ना प्रॉब्लम आसता, समज कोणाचें घर पडलां, रस्ते सारके ना, कितें मदत जाय, मेडिसीन ना, अशे त्रास खूब जाल्ले आसता. देर इज ऑलवेज अ गॅप म्हणटा न्ही, सरकार आनी लोकां मदीं एक गॅप आसता. तो गॅप कवर करपाचो आमी प्रयत्न करता. आमचे गोंय नवनिर्माण हे जे संस्था आसा ते आमी सुरू करता आनी ह्या नवनिर्माण संस्थेचो जे मोटीव आसा ते आसा आमच्या गोंयच्या लोकांक रिलीफ दिवपाचो. ओके. आनी तेजे जे हे आसतले ट्रस्टीज आसतले ते आमी थोडे दिसांनी येतले ते कोण कोण आसा सगळे सोडून आनी तेजे थ्रू आमी जे आसा लोकांचे काम जे आसा ते आमी अटेम्प्ट करता. ट्रस्टाचें नांव बीन कितें आसा? हय गोंय नवनिर्माण संस्था. ओके. सर आतां तुमी इतके डेव्हलपमेंट करपाचे प्रयत्न करता इन युअर ओन कॉस्ट. हितून कितें पॉलिटिकल स्टंट्स बीन आहा तुमचो बीन अशें? ना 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 आय डोंट बिलीव इन दॅट. ओके. पॉलिटिकल स्टंट्स करूंक जाय आसले न्हू तर आमी काम करपाचें ना. आमी एकमेकांक हांव तेका क्रिटिसायज करपाचो, पर्सनल कमेंट मारपाचो जे करतात पळय तूं. जे इफ यू गो टू सी बीजेपीचे आमदार कशे एकमेकांक मारता दॅट इज पॉलिटिक्स. ती एकमेकांक सकयल दाखोवपाचें. म्हाका आमचे जे आमदार आसा जोशुआ तेका काय सकयल दाखोवपाचें म्हजें कांय मनान ना. तो आमचो आमदार, तो म्हापशेचो स्थानीक, आमी म्हापशेचे स्थानीक. आमकां जर कितें जाय हांव तेका सांगू शकता, म्हाजें रायट आसा तें. तेतून कांय पर्सनल कांय ना. कळ्ळें न्ही. दीस इज ओन्ली फॉर म्हापसा. इट इज द बेटरमेंट ऑफ पीपल ऑफ म्हापसा दॅट आय हॅव टू स्पीक. म्हाज्या लोकांक जे सर्विसीस आसा म्हापसा मेळोंक जाय ती आमी तेजे बद्दल उलयता. बाकी आमचे पर्सनल कोणाकडेन कांय पॉलिटिक्स. सर आतां ही एरिया जी आहा अर्दी म्हापसान पडटा, अर्दी कालुसाक पडटा. तर कालुसा बद्दल कितें सांगपाचें दिसता? ना हांव तेच सांगतलो तेंकां. तो आमचे इंडिया एलायन्साचो पार्टनर आशिल्लो. ओके. आनी आतां सद्या जे आसा तो आल्डोना कामां करता. ना म्हणिना. पूण ह्या सायडीक जे आसा न्हू हे असो सोडून दिल्लो आसा की हो म्हापसा आल्डोनाचे जाता. पूण हे जे आल्डोनान पडटा बाबडे तेंचे कितें? सर 90% अशी गजाली आयकपाक येता जी ऑथॉरिटी आसता म्हणजे जी म्युनिसिपालिटी आसता, पंचायत ऑथॉरिटी आसता ती कन्सर्न एम.एल.एंक हे जे मेन इश्यू आसा ते सांगना. खंय तरी धापून दवरता म्हणून ही प्रकरणां जाता अशी दिसता तुमकां? ना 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 तशें ना. पळय एम.एल.ए जेन्ना ऑपरेट करता एम.एल.एचे सुद्दां आपले एक हे आसता. ऑपरेटिंगची एक पद्दत आसता. तेजेय लोक आसता ते इन्फो दिता तेका. ते कितें जाता, खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें इश्यू आहा, खंयच्या वॉर्डान कितें इश्यू आहा. जर ते कम्युनिकेशन सिस्टम ना तेंचे मदीं तर खंय तरी तेंच्यांनी हे करूंक जाय. आपले चॅक करूंक जाय की बाबा खंय आपलें चुकता तें. आमी खंय तरी आमचो कम्युनिकेशन गॅप जाल्लो आसा. सर तुमचो लास्ट डिमांड कितें आसा आतां प्रेझेंटली? डिमांड आसा की ह्या जितले एरियान जे रस्ते आसा इन्क्लुडींग हो रस्तो पळय जो वयता आनी वयल्यान जे स्ट्रेट रस्तो येता पळय आतां खणून दवरला पळय आख्खो तो. वाड्याक कितें म्हणटा? या आमचो बिलवान पेडे. बिलवानवाडा टू गांवसवाडा. गांवसवाड्याक टच जाता रोड तो. सो ते रोड सुद्दां बरो ना परिस्थितीन ना. आनी तोय म्हापसा आल्डोना दोगांयकूय पडटा. तो डेव्हलपमेंट जावंक जाय ना अशें म्हणटा. जावंक हेज्याक फुडें डेव्हलपमेंट जावंक जाय तो? हय 100%. कितें आसा कंटिन्युअस आमी जे आसा वी आर लुजींग लायफ्स. आमचे लोकांचे जिवीत आहा न्हू ते धोक्यान आसा. लोक पडटा म्हाका बरें दिसना ते. आनी जेन्ना ते पडटले आनी त्रास जातले हांव तर सांगतलो न्हू म्हाजें काम. ओके. थँक यू सर.